प्रश्नमंजुषा, विद्यापीठ आणि महाविद्यालयीन विद्यार्थी प्रश्नमंजुषा सर्त आणि ह्या सर्तीन सगळ्यांक येवकार. आमगेले सोयरे हांगा आयिल्ले आसा, तशेंच विद्यार्थी आसात, आमगेले श्रोते आसात आणि आमचे सर्त हांगासर पाविल्ले आसात. कार्यावळीचो विशय आसा रवींद्र केळेकर, तांगेलें साहित्य आणि तांगेलें जिवीत हाजे विशीं ही पुराय सर्त आसतली. सादारणशें 1 मिनीट घेता. म्हळ्यार आज जर आमी पळयतात जाल्यार कोंकणी वांगडा मराठीनूय तांचें साहित्य आसा, हिंदींतल्यानूय साहित्य आसा. आज जर कोंकणीचे विद्यार्थी, हिंदीचे विद्यार्थी आणि मराठीचे विद्यार्थी जर हांगासर आयिल्ले आसात जाल्यार तांचें कार्य, तांचें साहित्य, तांची जीण कशी आशिल्ली, ते मनीस म्हणून कशे आशिल्ले, ह्या म्हाका दिसता ह्या सगळ्याचो आप्रोस सुभाष सराल्या ह्या क्विजान, ह्या प्रश्नमंजुषेन घेतले. एका मिनटा भितर एक सादारण आप्रोस हांव घेता. तांकां कित्याक रायटर आनी फायटर कित्याक लागून म्हणटा, हाजी सगळी म्हाका दिसता सगळी जी उहापोह मागीर येतलोच फुडें. तर ज्ञानपीठ पुरस्कार, आता पुरस्कारा बद्दल पळयशी जाल्यार ज्ञानपीठ पुरस्कार, साहित्य अकादमीचो पुरस्कार, पद्मभूषण पुरस्कार, गोमंत शारदा पुरस्कार आणि हेर जायते कितलेशेच पुरस्कार आसात. मागीर तांच्यांनी कोंकणीन जशें साहित्य रचलें तशें मराठीनूय साहित्य रचलें. मराठीन तांगेलें जपान असा दिसला, गांधीजीच्या सहवासात अशी कांय पुस्तकां आसात. हिंदीन आसात गांधी एक जीवनी, गांधीजींच्या जिविता विशीं ते चड बरे तरेन जाणा आशिल्ले, चड बरे तरेन चिंतनूय करताले, तांच्या भशेन जगताले आनी ताका लागून तांचे गांधी विशीं खुबशें साहित्य आमी पळयतात. कोंकणीन जर पळयशात जाल्यार हिमालयांत उजवाडाचे सूर, वेळेवयलो फुलो, भज गोविंदम, ब्रह्मांडातले तांडव, समिधा, ओथांबे, महाभारताचे अनुसर्जन जे तरेन तांणी केल्लें आसा. म्हणजे एका परस एक अशी सरस अशी पुस्तकां आनी जातूंतल्यान तुमी कितें जिविताचो सार घेवन, जिविताची मुल्यां घेवन, जिविताची तत्वां घेवन आमी जो शिकपी आसा, जो वाचपी आसा, तो वाचपी ती ही तत्वां मुखार सुद्दां आपल्या जिवितान आपणायता. आनी ताका लागून ही साहित्य म्हत्वाचें. तांच्या साहित्यान जर पळयशात, हांव म्हणलें अर्दे मिनटान ताचो आप्रोस घेता. तांचे जर साहित्यान तुमी पळयशात जाल्यार तांकां कोंकणीचो जाल्लो दिश्टावो, तांचो ध्येयवाद, तांचो आशावाद, तांचो धर्मविचार, तांचें पत्रकारी साहित्य, सौंदर्यबोध तातूंतलो, तत्वगिन्यान, वैचारीक बरप तांच्या बरपांतलें समाजशास्त्र, तांच्या बरपांतलें इतिहास, खगोलशास्त्र, खंयच्या खंयच्या वाठारांत तांच्यान स्पर्श केला पळया. तर इतिहास, समाजशास्त्र, खगोलशास्त्र तांणी सैमाचेर बरयलां, पर्यावरणाचेर बरयलां. तांचो विज्ञानीक दृश्टिकोन ज्या वेळाचेर ते बरयताले तेन्ना ते बरोवन आमी आमच्या सारकेलो एक रायटर तो बरयता आनी दवरता, पण ते बरयल्या उपरांत तेंच परतून बरोवप, तेंच परतून घासप, तेंच परतून घासप आनी परतून बरोवप अशें हें आमच्या रायटरा भितर कोंकणी, मराठी आनी हिंदीच्या रायटरा भितर दिसना, जे आमी रवींद्र बाब केळेकराच्या साहित्यान बरय. एक पुस्तक आयलें, तांचें पुस्तक आयलें म्हणटकच हांव आनी कांय पळयना, पुस्तक आयलें न्ही तें, पण तेंच पुस्तक परतून जेन्ना बरयता नवीन दृश्टिकोनान बरयता. मागीर तांचें सैमाचेर बरयलें, पर्यावरणाचेर बरयलें, बरोवपान एक वैज्ञानीक दृश्टिकोन, तांच्या धगधगत्या विचारांचें एक अग्निहोत्र आमकां पळोवपाक मेळटा. तांच्या अध्यात्माचेर बरयलें, तांणी नारी विचार बरयलो, दलित साहित्याचेर बरयलें, दलित विचार पळयलो, स्थानीक तशें वैश्वीक विचारूय पळयला. कितें कितें तांणी बरोवना, खंयच्या खंयच्या बरोवपाक, खंयच्या खंयच्या मळाचेर तांणी स्पर्श करूना, हो एक प्रश्न विचारचो पडटलो. जर आमी विचार करता हाचेर जाल्यार ह्या विचारान जर आमी रिसर्च करता आशिल्लो, अनुसंधान करता जाल्यार अनुसंधानाचो एक भाग आसा. तांणी खंयच्या साहित्याक, खंयच्या वाठाराक तांणी स्पर्श केलो ना आनी ताका लागून कोंकणीचे विद्यार्थी, मराठीचे विद्यार्थी आणि हिंदीचे विद्यार्थी हांगा आसात आनी ते शिकतात आनी ते तांकां जांकां चड म्हायती ना तांकां आयज चडशी खबर मेळटली, चडशी म्हायती मेळटली तर तांणी कितें कितें केलें. मागीर तांचेर आशिल्लो गांधीजींचो प्रभाव, काका साहेब कालेलकराचो प्रभाव, राम मनोहर लोहियांचो प्रभाव, तशेंच जयप्रकाश नारायण, विनोबा भावे ही तांगेली प्रेरणा आसतना सर तुमकां घडये सांगतालें मागीर. अशें इतलें साहित्य, इतलें काम केलां आनी कोंकणीच्या मळार तर कोंकणीच्या जी चळवळ आसा त्या कोंकणीच्या चळवळ्यान तांणी भरपूर काम केलें आनी ताका लागून आज ही जी आमी हांगासर जल्मशती मनयतात आनी ह्या जल्मशतींतल्यान आमी खुबशें कितें तरी शिकपाचें आसा. हांव मागतां तुमकां मन लावन आयकयात. ना हांव मराठीचो, हांव कोंकणीचो. ह्या मनशान कोंकणीक लागून काम केलां, मराठीक लागून काम केलां, हिंदीक लागून काम केलां, समाजाक लागून काम केलां.
आणि ही समाजाबद्दलची तळमळ आमी शिकपाक हांगा आयल्या. हांव मागता सृजन संवादाचे अध्यक्ष भुवनेस्त अनुप प्रियोळकार हांचे लागीं तांणी सोयऱ्यांक वेदीर हाडून बसोवचें. सुरेश बाबू सर. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून लाभल्यात आमकां गोवा विद्याप्रसारक मंडळाच्या कार्यकारी समितीचे अध्यक्ष भौमानिस्त कृष्णा शेटये, जांच्यांनी आमची कॉलेज म्हणून आनी खंयचेय कार्यावळी जावं ज्यो कोंकणीच्यो जितल्यो जितल्यो कार्यावळी जाता कोंकणीच म्हणना तर सगळ्यो जितल्यो म्हणून कार्यावळी जाल्यो जाता तांकां एक उतर घाल्यार तांच्यांनी सांगलें करया आनी ताका लागून बाकी सगळ्या संस्थांक घेवन करया अशे तरेचे हे व्यक्तिमत्व. कितेंय जें बरें जाता थंय तें बरें जाता तें सगळ्यांत पयलीं तांगेलें पावल आसता आनी अशे तरेचे आमचे भौमानिस्त कृष्ण शेट्टी सर मुखेल सोयरे म्हणून आसा. हांव मागता बाय धनश्री रागी आमचे मोगाचें प्रतीक म्हणून फूल भेटोवन ताचें स्वागत करचें. देव बरें करूं. कार्यावळीक खाशेले सोयरे म्हणून लाभल्यात वास्तू रचनाकार, GVM सर्वसाधारण आमसभेचे उपाध्यक्ष तशेंच रवींद्र केळेकार हांचे पूत भौमानिस्त गिरीश रवींद्र केळेकार. आनी जर तुमी पळयशात ही कॉलेज जी आसा ह्या कॉलेजीचे वास्तू रचना तांणीच केल्या. ही ज्या इमारतींत तुमी उबी आसा बसल्या हांव मागता बाय समीक्षा लागीं ताणें आमच्या मोगाचें प्रतीक म्हणून तांकां फूल भेटोवन तांकां येवकार दिवचो. एक उत्कृश्ट कलाकार जर आमकां केन्ना संद मेळ्ळी जाल्यार मोहम्मद रफीची पदां इतले सुंदर रितीन म्हणटात, मजा येतली. सर आमकां योग दिया केन्ना. कार्यावळीचे अध्यक्षपद आज सांबाळटात गोवा कोंकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष भौमानिस्त वसंत सावंत. हांव मागता रश्मिता लागीं आमच्या मोगाचें प्रतीक म्हणून तांकां फुलां भेटोवन तांगेलें स्वागत करचें. सृजन संवाद ही जी संस्था आसा ह्या संस्थेचे अध्यक्ष भौमानिस्त अनुप प्रियोळकार हांकां फुलतुरो दिवन भेटोवपाक हांव मागता बाय गौरी लागीं. गौरी ज्या संस्थेच्या फुडारपणा खाल आमी हो कार्यक्रम घडोवन हाडटात. आयचे क्विज मास्टर जे आतां क्विज आमी पळयतले प्रश्नमंजुशा आमी पळयतले ताका एक मास्टर जाय आनी बरो मास्टर जवळ तो एक्सपिरियन्स जाय अणभवी जाय बरे तरेन करतलो असो जाय जाल्यार भौमानिस्त सुभाष जाण हांकां फूल भेटोवपाक हांव मागता बाय तृप्ती लागीं. आतां तुमकां ते कौशल्य तुमकां दाखयतले मातशें रावतले. सृजन संवाद संस्थेचे सचिव भौमानिस्त सुरेल तिळवे हांकां फूल भेटोवपाक हांव येता सपना लागीं. तशेंच GVM शिक्षण महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर जोजन मॅथ्यू हांचे सहकार्य हे सगळें घडोवन हाडलां आनी ताका लागून तांकां फुलतुरो दिवपाक हांव मागता बाय नमिता लागीं. फुडले सुवातेर हांव मागता सृजन संवाद संस्थेचे अध्यक्ष भौमानिस्त अनुप प्रियोळकार हांचे लागीं आनी प्रास्तावीक तशेंच स्वागतपर उलोवप करचें. नमस्कार. सृजन संवाद गोवा कोंकणी अकादमी आनी
GVMS BEd कॉलेज यांचे संयुक्त विद्यमानान आयोजित रवींद्रभाई पळेकर यांच्या जीवित आणि साहित्य भविष्य घेऊन ही क्विज ऑर्गनायज करपाक आज आमी सगळे हांगा जमिल्ले आसात. व्यासपीठाचेर सन्माननीय सगळे अशे अतिथी बशिल्ले आसात ज्यांची खरोखरूच एका मिनटात थोडक्यांत वळख करून दिली आसा. परंतु व्यासपीठाचे सकल आमचे श्रीधरबाब कामत बांबोळकार माजी सृजन सभाचे अध्यक्ष आसात आणि त्याच प्रमाणे पांडुरंग नाडकर्णी आनी तांच्या घरकान ही ह्या सभागृहांत आसा की नाडकर्णी सर हे ट्रेजरर आणि ह्या क्विजांतल्या अधिकांश रोल म्हणटा पळय हो सगळो ताणीच हाताळ्ळा. अशी व्यक्तिमत्व तुमी सगळीं भुरगीं आनीक उपस्थित सगळे मान्यवर. सृजन सभाची संस्था 2017 सुरू जाली. 17 पासून आमी रवींद्रबाब केळेकराचेर आधारीत कार्यक्रम, बाकीबाब बोरकाराचेर जिवताचे कार्यक्रम, मागीर पु ल देशपांडेच्या त्रिमुर्ती शतक महोत्सव अशे वेगवेगळ्या मळाचेर साहित्य आनीक संगीत ह्या क्षेत्रांत आमी काम करतात. मनाक खरोखर समाधान जाता की ज्या वेळार काही वर्सां म्हणजे आमी ज्या कार्यावळी केल्यात त्या लोकांचो खरो म्हणसर जल्मूच शतकोत्सव पयलीं जालो. एक शतकोत्सव जन्माच्या कारकिर्दीत ताणें जें कितें योगदान आपलें दिलें आनी आज त्या साहित्य, संगीत, नाट्य सृश्टीचेर तांणी निर्माण केल्ल्या एका वेगळ्या प्लॅटफॉर्माचो आधार घेवन आमी आमचें आयुश्य जगतात. आमी आमच्या आयुश्यांतलो आनंद घेतात. फुलांचे खंयचें वाचन नाटक आसूं, बाकीबाब बोरकाराची कविता आसूं, रवींद्रबाब केळेकराचें एखादें पुस्तक आसूं, अशा खंयच्याय एका व्यक्तीच्या हातांतल्यान, तकलेंतल्यान, विचारांतल्यान घडिल्ल्या वैचारीक व्यासपीठाचेर लोकांचे जन्मानसाद घडटा आनी त्या विचारांक सृजन संवादाक एक व्यासपीठ हाच्या माध्यमांतल्यान तांची याद करून एक बऱ्या पद्दतीचो एक समाजाक आज जी गरज आसा तसो एक कार्यक्रम आयोजीत करपाक आमकां मेळटा. आमी 7 मार्चाक जेन्ना पळय रवींद्रबाब केळेकराची जन्मशताब्दी सुरू जाली तेन्ना होच कार्यक्रम तांगेल्या घरा कडल्यान म्हणजे माड्डोळच्यान त्या परिसरांतली सगळीं इस्कॉलांच्या भुरग्यांक घेवन बँड वाजो घेवन म्हणटा तशें तांच्या घरा कडेन वचून एक जागोर कसो आनी त्या कार्यक्रमाकूय आमकां गिरीशबाब केळेकरान खरोखरूच म्हणजे तागेले दर वर्सा आमकां सहकार्य आसा. पूण थंय त्या दिसा ताणें जें कितें भाशण केल्लें तें एक उमेद देणारें आनी एक प्रकारचो आमकां कांय पयलींचें खबर नाशिल्लें ताचेर तांणी उजवाड घाल्लो अशे विशयाचेर ताणें आमकां बऱ्या भशेन मार्गदर्शन केल्लें. त्याच गिरीश बाबूय व्यासपीठांत हाजेर हजर जाला हांगा हें अत्यंत म्हत्वाचें. कारण कितें आसा की कार्यक्रम जेन्ना पळय करता तेन्ना त्या व्यक्तीचो जर एखादो जर घरांतलो जर प्रतिनिधी जर त्या कार्यक्रमाक जर हजर आसलो जाल्यार त्या कार्यक्रमाक एक वेगळीच उंची येता असो म्हजो तरी समज. म्हणटकीर आमच्या गिरीश बाबाचे व्यासपीठाचेर उपस्थित आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें. आनी ताजे उपरांत आमी अशें ठरयल्लें की 2-3 कार्यक्रम वर्स भितर करचे जातलो हो एक दुसरो कार्यक्रम आनी समाप्तीचो 7 मार्चाक आमी कितें तरी कार्यक्रम करून ती एक आमच्या गोंयकारा तर्फे एक आनी सृजन संवादा तर्फे रवींद्र बाबाक एक श्रद्धांजली अशी आमची आसतली. सृजन संवादान जे कितें आज पर्यंत कार्यक्रम केल्यात तातूंतल्यान लोकांक एक वैचारीक व्यासपीठ, वैचारीक एक समज आनी भुरग्यांक, आतांच्या भुरग्यांक विशेशतः आजची पिढी जी इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या माध्यमाक लागून पुस्तक म्हणटा तें हातांत कोण घेत नात, कोणाक खबरूच ना की पु ल देशपांडेची कितलीं पुस्तकां आसतलीं, जयवंत दळवीची कितलीं पुस्तकां आसतलीं हांचे कांयच कोणाक खबर ना. अशा वेळार सृजन संवाद एक वेगळो व्यासपीठ मनयता आनी त्या हाका लागून नवी वळख आजच्या पिढीक जाता. हें खरोखरूच संस्थेच्या दृश्टींतल्यान आनी समाजाच्या दृश्टींतल्यान गरज आशिल्ली अशी एक प्लॅटफॉर्म. तेन्ना ह्या क्विज हाका आज जो कितें आमकां प्रतिसाद मेळ्ळा, 11 कॉलेजींनी पार्टिसिपेट जाल्ली पूण 9 कॉलेजी एक्च्युअल आयल्या. ती कॉलेजीस सोडून बाकीचे सुद्दां जे पळय तुमी हांगा जे मुद्दम म्हाका उमेदीन आयल्यात त्या सगळ्यांचें ह्या निमित्तान स्वागत करता. व्यासपीठाचेर आशिल्ल्या सगळ्यांचें मनाचें परत एकदां स्वागत करता. कारण औपचारीक स्वागत कंपेररान आपल्या भाशणांत घेतिल्लेच आसा सगळो आढावो. परत एकदां म्हणजे सगळ्यांचें मनापासून स्वागत करता आनी सृजन संवादाच्या ह्या एका उपक्रमाक ह्याही घडणाऱ्या हाच्या फुडल्या अशा उपक्रमाक सगळ्यांचें अशें सहकार्य मेळटलें
अशी आशा व्यक्त करता आनी म्हजे 2 छोटे शब्द देव बरें करूं. अनुभव तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. आतां फुडले सुवातेर मागता ज्या कार्यक्रमां आमी हांगासर हाजीर आसात आनी ज्या व्हड मनशा बद्दल आमी आतां इतलें आयकलें आनी तांच्या तसलीबेक फूल हार आनी फूल अर्पण करून तशेंच दिवली पेटोवन ह्या कार्यक्रमाची आमी सुरवात करुया. हांव मागता सगळ्या मानेस्तां लागीं मागता आमचे मदीं शिक्षण तज्ञ भौमानिस्त पांडुरंग नाडकर्णी सर आसात. तशेंच सौ पार्वती देवी नाडकर्णी आसात. तुमी बी हांगा येयात. तशेंच बांबोळकर सर आसात. सर तुमी येयात. रवींद्र केळेकाराचे तसलीबीक फूल तुरो आनी हार घालून आनी पुष्पांजली अर्पण करून आमी तशेंच दीप प्रज्वलन करून ह्या कार्यक्रमाची सुरवात केल्ली आसा. फुडले सुवातेर जो मुखेल कार्यक्रम आसा त्या कार्यक्रमा विशीं आनी जी प्रश्न मंजुशा आतां चलतली त्या प्रश्न मंजुशेचें फुडारपण करतात आनी म्हणल्यार क्वीज मास्टर आसात भूमनेस्त सुभाष जान. तांगेली थोडे भितर हांव वळख करून दिता तुमकां. चडशीं जाणां तुमी कोंकणीच्या मळाचेर जितलीं आसात तीं तशेंच बट तांचें कोंकणी तशें न्ही, तांचें अकावंटन्सी मळाचेर अकावंट्स मळाचेर कॉमर्स मळाचेर भरपूर नांव कमयल्लें आसा. तशें आनी खुबश्या क्षेत्रांनी कमयल्लें आसा. ताच्या बद्दल हांव थोडीशी वळख करून दिता. भौमानिस्त सुभाष जाण हे प्राचार्य आसात श्री आमी उच्च माध्यमीक विद्यालय कोट्टी हांगासर ते शिकयतात आनी थंय प्राचार्य म्हणून काम करतात. तशेंच 22-23 वर्सां मुखेलमंत्री गुरू वशिश्ठ राज्य उत्कृश्ट शिक्षक पुरस्कारान ते सन्मानीत जाल्ले आसात. अकावंटन्सी हो तांचो विशय आनी ह्याच विशयाचेर ते फाटलीं 10 वर्सां अखिल गोंय उच्च माध्यमीक विद्यालयाचेर क्वीज सर्ती आयोजन करत आसात.
नाट्य मळाचेर, अभिनय मळाचेर, फोटोग्राफी ह्या मळांचेर ताणें भरपूर काम केल्लें आसा आनी राज्य पांवड्याचेर कितलींशींच इनामाय बी जोडिल्लीं आसात. तुमी तांकां पळयलां आसतलें चडशे कडेन निवेदन करता आसतना भरपूर सुंदर अशें निवेदन ते करतात आनी जितले म्हणून गोंयांत निवेदन करपी आसात तांच्या भितर तुमचें बरेंच वयर नांव आसात आनी म्हाका मागेलें स्पेशल तुमी ताका लागून दूरदर्शन, आकाशवाणी तशेंच हेर टी व्ही चॅनलांचेर तांणी कितल्योश्योच कार्यावळी सादर केल्ल्यो आसात, मुलाखती कितल्योश्यो घेतिल्ल्यो आसात, कितलेशेच कार्यक्रम घेतिल्ले आसात. अशें हे एक बरें व्यक्तिमत्व तुमगेलें आज क्वीज मास्टर म्हणून आसात. आनी आतां फुडलीं सुत्रां हांव भौमनेस्त सुभाष जाण हांचे कडेन सोंपयतां. देव बरें करूं.